हे सगळे जो योगाचो प्रोग्राम आसा, जो आयुश मिनिस्ट्री जो जाल्लो आसा, तांचे सगळे सहकार्य मेळटा. त्याच प्रमाणे गोंयांत जें आसा तें आयुश मिनिस्टर आमचे श्रीपाद भाऊ नायक, तशेंच आमचे भोवमानेस्त हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या संदर्भान आनी हांच्या गायडन्सा अंडर सगळे प्रोग्राम जात आसा. विशेश आमचे कडेन डॉक्टर महेश वेर्लेकर ह्या प्रोग्रामाचे जे आंतरराष्ट्रीय योग दिवस आसा हाचो सगळे भार जो आसा, कार्यक्रम प्रोविजन सगळें आसा, तो महेश वेर्लेकर आसात. टोटल जे स्टुडंट हांगा 300 ते 400 सुमार परफॉर्म करतले. ताच्या भायर आमचे ऑफिसर्स, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, आमच्या डिपार्टमेंटाचे, अन्य सगळे डिपार्टमेंटाचे, सेक्रेटेरिएटांतले हे सगळे स्टाफ जे आसा ते ह्या हॉलान सगळे परफॉर्म करपाचे आसा. आनी हांगा सोडून बाकी कितले कडेन जातलो? आमचो जो हेल्थ डिपार्टमेंटाचो जो विशय आसा तो आमी 34 कडेन करपाचे आसा आनी हे सगळे गोंयभर जितले आमचे primary health centre, urban health centre, community health centre, ते लागून आमकां लागणारी जी टी शर्ट्स जी आसा ती आमी सगळे कडेन डिस्ट्रिब्यूट केल्ले आसा, बॅनर डिस्ट्रिब्यूट सगळ्यांक केल्ले आसा आनी सगळे कडेन बऱ्या उमेदीन हो कार्यक्रम मनयलो वतलो.